हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक माय मोगाचो युकार मुगेले यूट्यूब चॅनलान. हिंगा हांवें न्यूजाचे चोवन हें जात्री मुक्को हांवें रावं जालें ना. हांवें ओडो एक विडियो घायल्लो म्हणटरी दिसा हांव एकूय विडियो घालता. म्हळ्यार आतां आनी एक विडियो म्हाका घालूंक पडो. कित्याक हो रावों जायना. कित्याक एश कोन्न जालें म्हणटरीच फायट फॉर रायट म्हणटा तें करूंक पडटा. आनीक ह्या विडियोचेर तुमकां सांगूं सोदिता, हांवें पयलें बी जायत मुगे विडियोचेर म्हणलो आहा एकवट गरजेचो, एकवट ना थिंग कांय ना. आतां गोंयां भायल्यान रावताय, ओके, कांय प्रॉब्लेम ना. भायल्यान रावताय वो आम भायल्यान रावता, आम वयताय कित्याक जाण एकलो पोटा लागून ही वयता. आतां आमी हिंगा येयल्याय आयलँडाची पोटा लागून. गोंय दुसरो लोक येता पोटा लागून, तें कांय व्हडले प्रॉब्लेम ना. कित्याक पोटा लागून ही आपल्यागे पोट भरपा लागून वसों जायेंच. तो व्हडलो इश्यू न्हू. इश्यू मोठो पोटा लागून येयल्याय, आपल्यागे पोट काम कोराय, पोट भराय. आय वॉन्ट मराठी हें जावपा शकना. पोटा लागून येयल्याय, काम कोराय, पोट भराय तुमगेलें. पूण तुमकां मराठी जाय गोंयां, तुम कोण रे मेळदू? आ पोटा लागून बरे भाशेन काम कोराय आनी तुमगे गांव वसाय. रावपाल्यार राय, प्रॉब्लेम ना. पूण तुमकां मराठी जाय, हें जाय. गोंय म्हणचे कोंकणी वयर कांय आसूच ना. गोंयची भास आमगे कोंकणी भास. तेका लागून जग शिकरान लागून आख्या गोंयांक हें कोन्न कोंकणी आमगे राखोन दवरल्या. तुमकां मराठी जाय वसाय महाराष्ट्राक आनी थिंगर मोराय. पूण गोंय तुमकां कोंकणी हाडूंक मेळपाना. हें म्हणजे मराठी हाडूंक मेळपाना. कोंकणी आमगेली मायभास. तुम मराठी जाल्यार महाराष्ट्र वसाय मरे. थिंग व्हडली लायन कित्याक कोताय तुमी आपल्या मराठी जाय म्हणून? कित्याक बेश्टी मोताय? काम कोरायलें मरे, बरे भाशेन द्या तोपा म्हूण काम कोराय आनी आपल्यागे पोट भराय, घर संसार कोराय. वयल्या लँग्वेजी लागून झगडाय. हांव शाबासकी दितां फिदोल पेरेराक. कित्याक तें बायल झगडटा, ती बायल मनीस. पूण तेरा आसतना तें झगडटा आमगे गोंयचे खातीर. हांव गोंय गेल्लो पूण म्हाका तेका मेळोंक टायम मेळना. ना तेका हांव जरूर मेळपाचो. म्हळ्यार आमगे पेले बाबाक हांव मेळून तेको इंटरव्यू घेयल्या आनी तेणें म्हाका इंटरव्यू दिल्या आपल्यागेलें बरे भाशेन. तेका थँक्यू चड कोन्न. हांव गोंयां फिदोल पेरेराक आनी प्रातिमा कुतिनो तेका आदोगाद तेंक दोगांयकूय हांव मेळपा आहलों. पूण हांव कामां हें जालो आनी म्हाका टायम मेळना. पूण दुसरे फावटी हांव ट्राय कोत्तोलो तेंक मेळपाक. ती बायल झोगटाय गोंयचे खातीर आनी जाय जाणांक आदार करपाक ती आवरताय.
हांवें चोयलां दोळ्यान कितें दिश्ट पडटा तें चोयलां म्हणटरी आमच्यांनी म्हणजे नेगार वचोंक जायना. पूण हे धोडदिरे अशें म्हणचें पडटा. कित्याक मराठी जाय म्हणटाय म्हूण मराठी जाय महाराष्ट्रा वचपा जाय न्हू. गोंय तुमकां न्हू. आं तुम काम कोरयलें मरे काम कोराय देवा कृपेन. आतां आमी भायर येयलो आहाय कित्याक आमगे गोंय रावन पोट भरना म्हणटरी आमकां भायरच पडा. पूण आमगे गोंय तुमकां जाय तशें करूं मेळपाना. काम कोरयलें काम द्या तुका म्हूण काम कोराय सॉरी आनी आपल्या पोट भरयाय. तुमी स्ट्रायक कोताय आपल्या मराठी जाय हें जाय म्हूण थिंग टायम वेस्ट कित्याक कोताय तुमी. गोंय म्हणटरी कोंकणी भास 101% ती ऑलरेडी गोंयकारालें. गोंय आहा तें गोंयकारालें एक्चुली. तुमी दिल्लीवाले वो आनी खंयचे येताय बिहारी वो नेपाला तें तुमी येयले जाल्यार तें तुमगे जायना. आतां आमी हिंगा आयलँडाचे आयलँड आमगे जाता जायना. आमगे जायना आमी काम करूं येयल्याय. तेज भाशेन तुमी गोंय काम कोरयले द्या तुमकां म्हूण काम कोराय आनी तोंड धांपून पोते वसाय. आनी तेज भाशेन आमी हिंगा आयर्लंडाचे येयल्याय आमी काम कोत्ताय तोंड धांपून आमगे गोंय वयतले. आमच्यान हिंग दादागिरी करूंक जायना. ते भाशेन तुमच्यानी दादागिरी थिंग करूंक जायना गोंया. आमच्यान हिंग आयर्लंडाचेर आयरिश साठी आमगे कोंकणी भास म्हणून जाता कित्याक हिंग आयरिश चलता. तेंगे आयर्लंडाची आयरिश भाशा तेंगे मेन हें. आमच्यान दादागिरी करूंक जायना हिंगा. आमी काम करूं द्या तुमकां काम करूं की तेंगे गव्हर्मेंट फेसिलिटी आहा ती आमी घेताय द्या कृपेन. पूण आमी सुबेज उलयनाय. तेज भाशेन तुमीच्यांनी उलोवपा जायना गोंया. गोंय आमगेलें गोंयकारालें. आमी हिंगा येयले पोटाक तेज भाशेन तुमी गोंय येयले पोटाक. हांव तुमकां एग्जाम्पल दिवन सांगता आतां. पूण तुमी दादागिरी करूंक जायना. तुमच्यांनी मराठी हाडूंक जायना गोंया. आनी गोंयकार कोणूय दिवपा नाय. कोंकणी भाशा गोंयची तेज भाशेन हिंगा आयर्लंडाचेर आयरिश भाशा. आमच्यान आमगे कोंकणी भाशा आयरिश म्हणून हिंगा जायना. कितको जाता. बारीकशें चिंत्याय मातशें. आमगेले गोंया हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सगळे कोंकणी भाशा. हे सांतवाडी ते सायडीन आहाय ते वसाय महाराष्ट्रा वसाय मोराय थिंगा वचोन तुमकां मराठी जाय जाल्यार. मुगे चोन मुगे तकली एकदम हें जाली. कितें म्हणपाचें आतां. तितल्यान मुगे व्हिडियो सोंपयता. पूण एक सोंपोयतना फुडें हांव एक सांगता गोंयकारांक. आमी गोटे आहल्यार आमकां कोण लागपाना. हें तुमी मोतीन दवरयाय. हांव गोड्या सोंसरां आसत गोडे मरत पूण एकवट ना थिंग कांय आसपाना. त्या खातीर एकवटान रावपाची गरज आहा. हें तुमी तकल्यान सारकें भितर रिगोयाय आनी एकवटान चलाय. कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय.
आनी कोण सबस्क्रायब केलें तांकां चड देव बरो करूं. इतल्यान मुगे हो व्हिडिओ सोंपयता. दुसरो व्हिडिओ मागीर मेळचे.